इलेक्शन जे आर्जीन बसयले ते मनोज नायकूय तो पास जालो तेणे हांव नको तेणे एक्चुली तेंची ड्युटी सांगपाची की तेजे ते कार्यकर्ते तेजे पूण म्हाका जेन्ना जेन्ना तेका जे खंय दोंगार कातरता कोण झाडां कापता कोण आनी घेता तेन्ना तेका रोखडे स्वप्न पडटा थंय धांवता तो रोखडो आनी हे सकाळच्यान आज जाली आतां कितको टायम जालो अरावंड 4:45 जाली आजून हांव सकाळीं चाव घेवंक ना जेवंक ना हांगात आसा आजून बरें आमदार ना येवंक एक्चुली तेका रोखडे स्वप्न पडटा दोंगराचे आनी खंय झाडां खंय आनी खंय पणजे आखे गोंयभर तो भोंवता पूण स्वातंत्र्य जेन्ना प्रसंग येता तेन्ना तो आजून परत हांगा येवंक ना. गौतम आमी व्हडे व्हडे आयल्या आनी आमी आयकलां हिंगा रस्तो कसोकलो म्हणून कितें जालें आनी आतां कितें चल्लें म्हणून आतां सकाळीं अरावंड 5 ते 5:30 हो इन्सिडंट घडलो आनी आमकां इनफॉर्म कळ्ळें जे भेण्यांक सकाळीं फुडें जे लोक वयता तेंच्यांनी आमकां सांगलें सकाळीं 5:30 सुमार यो असो असो थंय कॉलेज जाला आनी हांगा येदो व्हडलो होणको जो पडलो आनी हांगांतल्यान 4-व्हिलर जावं बसीस कोणूच पास जायनासले फक्त 2-व्हिलर आनी सकाळीं 6:30 येयले आनी टेंपररी तेका स्टोन लायले आनी झाडां लायले आनी हितून मागीर हांवें जाता तितके बेगीन सरपंचाक इनफॉर्म केले पंचायतीक मागीर हांवें हाका PWD JEE डिविजन 2 पिटर कॉर्ते तेका इनफॉर्म केले तोवूय येयलो 10:30 सुमार येयलो आनी हांगा तेणें सांगलें की हो करता म्हणसर खूब टायम जातलो कित्याक टेंडर काडूंक जाय फ्लोटींग खूब हें आसा प्रोसिजर आसा आमी पंचायतीन काम केलां सो आमी रावंक शकना सो हांवें कितें तेका सांगलें पळय हांव काम सुरू करता खंयच्यान ना खंयच्या JCB हाडून लोकांक कित्याक म्हाका पब्लिकाक त्रास जाले ना कित्याक हांगा स्कूल बस वयता हांगा एमर्जंसी रोड GMC आसा पाळ्यांतल्यान रोड तो मळ्यापाट गांवकडो कुडका होच रोड शॉर्टकट आसा सो हांव स्कूल बसीचो टायम आमी आयज टेंपररी दोना उपरांत स्कूल बसी सांगलें तूं डायवर्ट करून तेवटेन वच पूण फाल्यां आयचे आयज म्हाका हो रोड कशें बंद करपाक जाय आसलो मागीर वीथ द हेल्प ऑफ मानस डॅवलपर जो आसा हांगा जे तन्मय खोलकर तेका इनफॉर्म केलें तेणें बेगांतल्या बेगीन म्हाका JCB प्रोवायड केली तेणें 2 ट्रक माती केली आनी तेजे मॅन पावर दिले सो हांगा फक्त तेणें सांगलें की तूं जाता तितके इक्विपमेंट आपूण दिता तूं काम सुरू कर सो हांवें फुगत करिनासतना हांवें काम म्हाजें सुरू केलें आनी हांव सदांच कितेंय खंय आसूं पयलो म्हाजें काम करप मागीर फुडें कितें प्रोसिजर मागीर हें म्हाजें काम आसता पूण आतां हें तें येदें व्हडलें काम तुमच्या लोकल MLA केन्ना तुका हातभार तुमकां हात दिले हाजेर पळय हांव म्हणटा कोणें सांगलां ना सांगलां तें तेजे हांगाल्या सकाळीं जे 2 कँडिडेट आसले म्हाज्या विरुद्ध जे कँडिडेट विरुद्ध बोल्लेले 2 कँडिडेटूय हांगा मळ्यावट जे एक प्रशिल्ले तेवूय पास जाले पंचायतीचे कँडिडेट जे इलेक्शन जे आर्जीन बसयले ते मनोज नायकूय तो पास जालो तेणें हांव नको तेणें एक्चुली तेंची ड्युटी सांगपाची की तेजे ते कार्यकर्ते तेजे पूण म्हाका जेन्ना जेन्ना तेका जे खंय दोंगार कातरता कोण झाडां कापता कोण आनी घेता तेन्ना तेका रोखडे स्वप्न पडटा थंय धांवता तो रोखडो आनी हे सकाळच्यान आज जाली आतां कितको टायम जालो अरावंड 4:45 जाली आजून हांव सकाळीं चाव घेवंक ना जेवंक ना हांगात आसा आजून बरें आमदार ना येवंक एक्चुली तेका रोखडे स्वप्न पडटा दोंगराचे आनी खंय झाडां खंय आनी खंय पणजे आखे गोंयभर तो भोंवता पूण स्वातंत्र्य जेन्ना प्रसंग येता तेन्ना तो आजून परत हांगा येवंक ना हांगाय बाबा वोट पडलें मरे तुका म्हाजी एकूच तेका एक मॅसेज पयली तुज्या घराक पळय मागीर तुजो गांव पळय मागीर तुजी नेवरा पंचायत पळय मागीर स्वातंत्र्य पळय आनी मागीर गांव पळोवंक पळय आयज येदो व्हडलो मेजर इन्सिडंट जालो आजून पर्यंत तो येवंक ना सांगपाचें ना तेका रोखडें कळटा की नजर आसूंक जाय तेजी पूण आतां फुडें कितें जाता गौतम तुमी आतां पर्सनली ही चॅलेंज घेतल्या तुमी अशी कोण न्हू आतां एजींतल्यान पूण तुमी सोशल वर्क करूंक आमकां दिसता आतां फुडें कितें चल्लें आतां कसो तुमी फुडें बार काडटले डिविजन आमचो पिटर जैन सांगला
आयदर तू नोट धाड, हांवें ऑलरेडी नोट ऑलरेडी धाडलो, आयचे आयजूच धाडलो, म्हाजें काम फास्ट. हांवें सरपंचाक सांगलें की तूं नोट धाड कितें, आनी ताणें सांगलें एक मिनिस्टराक धाड, कन्सर्न मिनिस्टर तेचो नोट तर आसा आपूण फास्ट करता. तो जर करिना हांवें सरपंचाक सांगलां तूं जाता तितके बेगीन हो प्रायोरिटीचे बेजीर एक खंयचो टेंडर एक सुद्दां काडूं पुरो, कित्याक पेपरार एक टेंडर काडटा म्हणजे 20,000 वयता. तो आसूं, कित्याक आमकां लोकल्सांक त्रास जावंक जाय ना, कित्याक लोकल्साचे पयशाचे आमी टॅक्साचे पयशाचे काम करतले. सो तोवूय हांवें दोनी ऑप्शन दवरला, पंचायत फंडांतल्यानूय काम करतलो, आयदर PWD खंयच्या जाता इतक्या बेगीन, कित्याक गणेश चतुर्थी, हांव म्हणटा गणेश चतुर्थी बेगीन जातलो हांव सांगिन, गॅरंटी ना, पूण जाता इतक्या बेगीन हे टेंपरी हांव माती घालून रोकडो आतांच्या आतां गाडी व्हडली हॅवी घालून धाडटलो. ओके, आनी आतां हेतून कितें डिस्पेस येता, कितें कोणें तुका आतां हे मदत अशें केल्या हेतून? हांव पण सांगता, जो हांगा मानस डेवलपर काम चलता, तन्मय कोलकर जो ओनर आसा, तेणें ऑलरेडी ती JCB, तेणें 2-3 ट्रक माती धाडल्या म्हाका, आनी तेणें मॅन पावरूय दिला, आनी इंजिनियरूय तेणें दवरला हांगा, तेणें इंजिनियर पर्सनल दवरलेलें आसा काम करपाक. सो हांव इंजिनियर सांगलां की आपूण येता वयता, पूण तेणें सांगलां की काम हें तूं कितकें जावं आसूं, कशें आसूं, तें काम बेगींतल्या बेगीन तेणें सांगलां, कितें आसूं, कितें मटेरियल आसूं, मॅन पावर आसूं, हें काम आपूण करून तूं करून घे, आपल्याक सांग इतकें कितें लागता इतकें, तें ब्लेसिंगान हें करता. गौतम, आमी पयलें आतां ही काम चलतना आमकां दिसता थंय एक पायपी फुटल्या, ती कशी फुटली आनी कितें करपाचें आसा तेजें? कितें जालें, काम करता करता JCB वाल्याक कळोंक ना, कित्याक हांवूय म्हाका फोन येयलो म्हणून सायडीक गेलो, तेन्ना हांवें ताका कळपाक ना, तेणें बकेट मारले पळय तें पांय फुटलें. सो तेणें रोखडेंच इमिडियटली काम स्टॉप केलें, आनी हांवें PWD सुपरवायझराक समजून सांगलें कितें कितें आसूं, मटेरियल कितें लागता, तें काम तूं सुरू कर. आनी पायपलायन कशी आसा, पायपलायन एक्च्युली डॅड आसा, ती ओन्ली पाळे ते हांगाच येते दोंगरांक वयता, पूण ते तितून म्हाका दिसना वचना, तो सुद्दां वचना, पूण तरी आसतना ते बारीकशें उदीक येता. आमकां ऑलरेडी पायपलायन जेन्ना लास्ट टायम आमी आसले, हांवें ती पायपलायन वयल्यान काजूकडल्यान वडवडा हाडलेली, थंय हांगा डॅड आसा ती पायप, पूण थोडी लिकेज येता, उदीक येता, पूण तो म्हणटा कितें वेस्ट जावचें न्हू, हांवें सर काम बंद धरलें, आनी तो PWDचो रोखडो इमिडियटली जॅकारिसांनी जे येयन तेणें रोखडे आपले मॅन पावर धाडलें, आनी तें काम सुरू आसा, तें काम जाता आमी फिलींग करता, आनी स्मूथली वेहिकल हॅवी वेहिकल वयतली आतां. ओके, देव बरें, थँक्यू.